मायमगाचं येवकार हा मनीषा जाधव सुरेख पुळ्याचे हेडलाईन्स। थांपाचे नाव घेणार राज्यात रस्ता अपघातांची माळ। बिरेस्तारा भोमा बस आणि कारमध्ये भिरांकूळ अपघात, कार चालक गंभीर जखमी, हॉस्पिटलात ऍडमिट। तीन खेपे बसयलो बुनियादी फातर, पूण अजूनही अस्तित्वात आयले ना पंचायत घर। शिरदोन पोळ्याचे विकास तुमला उदकात, पळयात स्पेशल रिपोर्ट। गोयच्या 4 खेळगड्यांनी पुराय केली लडाख मॅरेथॉन। हिमालयाचे भव्य फाटभुंयेर 11,500 फूट उंचायेर जाली सर्त। आणि आता याची कोकणी खबरो विस्तारान। बरे मार्ग कुरू वा महामार्ग, राज्यात रस्तो अपघातांची माळ थांपाचे नाव घेना। बिरेस्तारा भोमा बस आणि कारमध्ये भिरांकूळ अपघात जालो। कार चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताका हॉस्पिटलात ऍडमिट केला। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू। शिरदोन पोळे वाठारात एक चमत्कार घडला। 2004 वर्सा पंचायत घर बांधपाक बुनियादी फातर बसयल्लो। त्या उपरांत परत 2019 वर्सा दुसरो आणि 2021 वर्सा तिसरो बसयलो। पंचायत घर नाच, पण पंचायत घराचे सुवातेर आयज फकत कॉलमाचे लोखणी सापळे पळोवपाक मेळटात, तेवूय उदका पोना। हाका आजनेर म्हणप काय चमत्कार, ते विन्सेंट रोजारियोचो रिपोर्ट पळोवनच थारायात। तुम्ही पळयता तो 2004 घातलेलो सेम MLA फ्रांसिस्को सिल्वेरा। 2004 8 फेब्रुवारी 2004 MLA विथ फ्रांसिस्को सिल्वेरा। आणि हे तुम्ही आनीक पळयता ते हे 2 फाउंडेशन स्टोन घातलेले, एक 2019 and 2021 विथ सेम MLA फ्रांसिस्को सिल्वेरा। आणि तुम्ही पळयता ते हे पंचायत घर। हे आता लास्ट 20 इयर्स हे तुमकां पळोवपाक मेळटा ते श्रीधाम पाले पंचायत घर। आता ही दिसता ती तुमकां हे श्रीधाम पाले पंचायत आणि हे रेंट हेजेर आहा, भाड्याच्या हितून आमी म्हणटा ते रेंटल हितून घरान आहा। सो ही कोणाची प्रायवेट हे आणि त्या हितून ही श्रीधाम पाले पंचायत आता फ्रॉम लास्ट 20 इयर्स ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आहा हे। सो अशें म्हणटा ते बियॉन्ड 20 इयर्स ही आता रेंट हितून आहा श्रीधाम पाले पंचायत। 3 पार्टियो म्हणटा पळय ते चौथी पार्टी ना। हांवें अजून पर्यंत पार्टियो चालू मीन्स जेन्ना बरें कंप्लीट जाला शिवाय हांव केन्नाच पार्टी घाली ना। सो हांवें हांगा पार्टी घातलेली ना। भूमिपूजन केलं हे तुमी जाणून घ्या। आधी हे जे आता काम आसा 2004 म्हणटा हांगा वर्क ऑर्डर एज पर म्हाका एलोक्यू घाला त्या प्रमाणे 2016च्यान वर्क ऑर्डर घाला। आतां पयलू कितें आसली, एक आदलो आमदार आसलो फ्रांसिस्को सिल्वेरा, ताका संवय आसली की वचोन पयलू फाउंडेशन सोन पीठ आपणाची जे हे आसा नांवां घालपाची, सगळ्यांची नांवां घालपाची आणि शो मारपाचो की आपणान काम केलें। 3 हेका लागून ते खंय ना खंय फुडें फुडें उलत रावले। आनी तुमी पळयता आसतले फ्रॉम मेयाच्यान जेन्ना बंद केल्ले जून, जुलय, ऑगस्ट आणि आयज सप्टेंबर आसा, अजून पर्यंत बंद आसा।
आतां जेन्ना आमी असेंब्लीन मांडले आतां ह्या विधानसभे अधिवेशनात मांडले आमी मिनिस्टराक सीएमाकूय सांगले की हे बेगांच्या बेगीन चालू जावपाक जाय परत आमचो फॉलोअप जो आसा कंटिन्युअसली हांव पर्सनली वचोन GSIDCन मेळोन जो कन्सर्न प्रोजेक्ट इंजिनियर आसा जावं जो डायरेक्टर आसा तेकाय वचोन जो MD आसा तेकाय वचोन आमी मेळले भेट दिली आनी तांकां विचारलें कित्याक लागून उरला आनी आमकां हे डिले जाल्ले नाका मागीर तेंच्यांनी सांगलें आमी न्यू कन्सल्टंट अपॉयंट केल्लो आसा म्हणून आनी जो कन्सल्टंट अपॉयंट केला तेका सांगलें आजून तेन्ना रिपोर्ट पासून करपाक मातसो टायम गेलो आनी आतां तेजो ऑलरेडी जो रिपोर्ट आसा चेंजीस आसा ती खंय ना खंय येयल्ली आसा आनी तेंच्यांनी जे न्यू ड्रॉइंग आसा ते कॉन्ट्रॅक्टराकूय दिल्ले आसा आयज न्यू ड्रॉइंग कॉन्ट्रॅक्टराक दिला आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगला की तेका एकदां लेटर येता आयज तेंच्यान हांव GSIDCर उलयलां की आयज तांकां लेटर येतलें म्हणून आनी विथीन म्हटल्यार नेक्स्ट ट्युजडे पासून हें जें काम आसा तें होल्टार आसा तें काम चालू जातलें म्हणून अशें तुमी पळयत जाल्यार फाटल्या टर्माचेर आमचो एक्स MLA फ्रांसीस सिल्वेरान आतां श्रीदांव देडपालेंक 3 फावंडेशन स्टोन घातले पूण इम्पॉर्टंट गरज आसली ती पंचायतीची जाल्ली ना तशेंच तुमी फाटल्या दिसांनी आमी हायलायट केल्ले जायत्या न्यूजान हायलायट केल्ले आनी तेणें दोंगरी मांदूर एक ब्रिज बांदलेलो आहा विच इज युजलेस एंड नॉन यूज विथ द पीपल सो तो लोकांची कितें गरज नासली पळय तिका तेणें एक ब्रिज बांदला आनी आयज पासून ते हेजे ब्रिजाचेर एक्सेस रोड ना वो तो कोणाक यूजच जायना पूण हिंगा लोकांक श्रीदांव पालेंच्या लोकांक गरज आसली की पंचायतीचे पूण 4 फावंडेशन 3 फावंडेशन स्टोन तेज्या नांवानूच घातले तेणें पूण अजून एकूय पंचायत स्टार्ट हें जावंक ना पंचायत घर जावंक ना सो हेजेर आतां तुमी पळोवपाचें सातान रेन ह्या आदी आनी ह्या फुडें कितें डिवेलप जातलें पळय तें गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो आणि मुझेफ शेख. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आसगांवच्या घरांक म्हापसा नगरपालिका कशी कितें घर नंबर दिवपाक शकता पालिकेन म्हायती दिवची अशें म्हणत पर्राचो एक्टिव्हिस्ट आत्माराम गडेकारान RTI वरवीं जाप मागल्या. या वाठारात बेकायदेशीर बांदकामां जाल्यात अशें म्हणत ते विशयीची लेखी कागाळ ताणें पर्रा आसगांव पंचायती कडेन केल्या. आसगांव पंचायत वाठारात कितलीशीच घरां उबी आसात. बऱ्याच घरांची नोंदय ना जाल्यार कांय घरांची घरपट्टी म्हापसा पालिका घेता. ही घरां आसगांव पंचायतीच्याच कार्यक्षेत्रात येवपाक जाय देखून आपले यत्न चल्ल्यात एक्टिव्हिस्ट आत्माराम गडेकारान सांगले. ऑनलाईन प्लॅन पळयत जाल्यार कळटा कित्याक हेंचे कडेन सगळ्यां कडेन सेल डीड केल्लेली आहा. कोंबलीदास जी आहा पळय तेंच्यांनी एक 25-30 घरांक सेल डीड केल्लेली आहा. पयली ऑनलाईन पळयत न्हू जाल्यार डिटेल काडले आनी तेजेरूय आहा सेल डीड करून प्रॉपर्टी विकलेली आहा हेंच्यांनी कोंबलीदासीन. ही खंयच्या वर्सा ते आतां जाली 5 वर्सां सुद्दां ते पयली पासून आहा विकीत आहा प्रॉपर्टी. आतां 5 वर्साची स्टॉप आहा ते तेच्या पयलीं विकलेली आनी अजून घरां बांदप चालू आहा. हेंका आतां लायसन्स दिता म्हापसा म्युनिसिपालिटी. म्हापसा म्युनिसिपालिटीक हाऊस नंबर इश्यू करता खंयच्या बेजिसाचेर करता तेच कळना म्हाका. प्लॅन आहा पळय तो आसगांवान पडटा 114 फॉर्म आसगांव सेल डीड आसगांव हितून जाल्यार हाऊस नंबर म्युनिसिपालिटीन खंयच्या हेजेर दिले ते दोळे धापून काम करता. हरशीं कोणाचें कितें इल्लीगल आसलें ते हे हाड फॉर्म ते हाड फॉर्म सगळे प्लॅन लावन हे लावन आतां हेंचे खंयचे कितें प्लॅन लावन प्रॉपर्टी हांकां हाऊस नंबर इल्लीगल दिल्या पळय ते सांगपाचें तेंच्यांनी. हो प्रश्न तुमी म्हापसा म्युनिसिपालिटीक मांडलो. हय म्हापसा म्युनिसिपालिटीकूय हांवें ITI घातलेली पळय ही ITI तांकां सर्वे नंबराचे प्रमाणे सगळे विचारलेले आहा. म्हाका ते रेडी करून दवरला हेंच्यांनी. आयज कित्याक येवना इन्स्पेक्शनाक ना तांकां पार्टी करून नासली म्युनिसिपालिटी. पट्टी करून ना ना आतां तुमी वचून हे करता. हांव ते ITI डॉक्युमेंट घेतलो आनी मागीर तेणें म्हाका म्हटला हांकां हाऊस नंबर दिला पळय ते रिवोक करता म्हणून. म्हणून फक्त हांव ते खंयचे हाऊस नंबर आहा पळय ते घेतलो ते घेतले कंप्लेंट दिले ते रिवोक करता म्हणून सांगलें तेंच्यानी. मागीर फुडलो प्रोसेस कितें तो कोंबलेतीन आनी चर्चीन आनी आसगांव पंचायतीन करपाचो कित्याक तांकां तेवटेन हाऊस नंबर दिवपाचे काय ना ती तेंचे लुकआउट. मेन कितें आहा हेवटेतले वोटर जे आहा पळय ते सगळे वोटर आसगांवान वचपाक जाय लिगली. टोटल कितली घरां घरां अरावंड आतां सर्वे करतूच कळटली कित्याक 114 घरां आहा पळय ती अरावंड 70-80 घरां आहा. तेच्या वयर आजून बांदलेली घरां आहा ती थोडी रिकॉर्डाचेर येवंक ना ती घरां आहा. आतां सुद्दां बांदकाम चालू आहा. तुमच्या हितून हो सगळो बेनिफीट आसा पळय तो म्हापसा म्युनिसिपालिटीक मेळटा आनी इल्लिगली म्हापसा म्युनिसिपालिटी कावन्सिलर आनी वोटर हे घेता MLA घेता. हे आसगांव पंचायतीक वचपाक जाय सगळीं घरां. होच म्हाजो एक मेन मुद्दो आनी म्युनिसिपालिटीन हेजेर सांगपाचें की हांकां खंयच्या बेजिसाचेर तुमी परमिशनां दिल्या ती म्युनिसिपालिटीन दाखोवन दिवपाची. गडेकारान पंचायतीक कागाळ केल्या उपरांत सरपंच हेर वांगड्यांक बरोबर घेवन सायटीर आयलो. ताणें चर्च आनी कोमनीदादीकय सायटीर आपयल्ले. या घरांच्या कोफुसावांचेर आसगांवचो सरपंच हनुमंत नायकान आनीक उजवाड घातला. पळयात.
दीपक गडेकर म्हणून कंप्लेंटंट असलो त्यांनी आसगांव पंचायतीन आमचे कंप्लेंट फायल केली सर्वे नंबर 145/1 इलिगल हाऊसेस बिल्डअप केल्ले आहा तेचेर तुमी ताबडतोब एक्शन घेवची. तेन्ना आमी पंचायतीन त्या कंप्लेंटान तेणी 114 फॉर्म लायिल्ले आनी आमकां खबर आसली की ही प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू आसगांव कोमलीदाद आनी चर्च. म्हणून आमी कितें केलें फर्स्ट स्टेप आमी हे घेतले की चर्चीक आनी आसगांव कोमलीदादीक आमी नोटीस काडली की तुमी सायटीचेर येवचे आमी सायट इन्स्पेक्शन करुया. आनी आयच्या दिसा आयज 10:30 इन्स्पेक्शन आसले. आयज हांगा आसगांव पंचायतीचे सेक्रेटरी आनी सगळे मेंबर हांगा प्रेजेंट आहा. तशेंच कोमल्यादीचे एटर्नी आनी प्रेजिडंट प्रेजेंट आहा. तशेंच सेंट एन चॅपेलाचो प्रेजिडंट हांगा हे आहा तेंची मेंबर आहा हांगा प्रेजेंट. आनी हे सगळे हांगा जाले उपरांत आमी इन्स्पेक्शन चालू करचे पयलीं आमी ओनराक विचारले की तुमचे प्रॉपर्टीचो डिमार्केशन पॉयंट खंय. तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ही आमची जॉयंट प्रॉपर्टी आहा को ओनर आहा कोमलीदाद आनी चर्च. तेन्ना आमकां एक्झॅक्ट पॉयंट खबर ना की आमचे डिमार्केशन पॉयंट खंय आहा पळय ते. एटर्नीन सांगलें की फायनान्शियल इयर आसतले तेन्ना आमी बजट प्रोविजन करतले. म्हणजे तेणीन सांगले प्रमाणे मोर दॅन आमकां 10 lakhs जाय हे टोटल तेंचे सर्वे करपाक एकूच करचे ना फूल प्रॉपर्टी आनी आनिकूय प्रॉपर्टीज करतले. तेन्ना आतां तेणीन आमकां सांगलें आमकां थोडो टायम दिवचो आमी हे डिमार्केशन करता आनी डिमार्केशन केले उपरांत आमी पंचायतीक इन्फॉर्म करता. लँड सर्वे डिपार्टमेंट कोमलीदाद आनी पंचायतीन येवन हांगा जॉयंट डिमार्केशन इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर सर प्रथमेश तेणीनूय सांगले की तुमचे जॉयंट इन्स्पेक्शन करात डिमार्केशन करात आनी जेन्ना पॉयंट तुमचो डिमार्क जालो तेच्या उपरांत कळटलें की ही प्रॉपर्टी आहा ती म्हापसान पडटा काय आसगांवान पडटा. जर तर ही घरां जी आहा ती आसगांवान पडटा तेच्या उपरांत आमी तेचेर कायदेशीर एक्शन घेतात. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली. कुठ्ठाचो दोंगर पीडब्ल्यूडीन कसलीच परवानगी घेतले बगर कापला. मुख्यमंत्र्यान ऑफिसरांकडेन जाप मागचो. कुठ्ठाळी फोंडा रस्तो बंद जाला. लोकांक पयसुल्ल्यान आनी नेम मोडून गाडयो धांवणाच्यो पडटात. ब्लॉक जाल्लो रस्तो मेकळो करपाक काँग्रेसीन 24 वरांचो अल्टिमेटम दिला. रस्तो मेकळो केलो ना जाल्यार राष्ट्रीय महामार्ग आडायतले काँग्रेसीन शिटकावणी दिल्या. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष अमित पाटकर आयज कुठ्ठाळी जंक्शनार पालसण कोसळिल्ले सुवातेर पावलो. फाटल्या सप्तकांत बेकायदो दोंगर कापपाची घडणूक जाल्या अशें ताणें सांगलें. कुठ्ठाळी पालसण कोसळपाचे घडणुकेची चवकशी करची अशें ताणें मागलें. पीडब्ल्यूडीन लोकांची दिशाभूल केल्या असोय ताचो आरोप. कुठ्ठाळे जंक्शनाचेर आयल्या गेल्ल्या बेरेस्तारा ह्या सेम लोकेशनाचेर हांगा इल्लिगल हिल कटिंग चालू आशिल्लें आनी जेन्ना आमी ते इल्लिगल हिल कटिंग जेन्ना आडायले तेन्ना त्या मनशान सांगलें की आपल्याक डिझास्टर मॅनेजमेंटान परमिशन दिला कापपाक. आतां आमी दुसरो बेरेस्तार जालो 8 दीस जाले हांगा जर येवन पळयता जाल्यार सिच्युएशन इज बिकम वर्स फ्रॉम बॅड टू इट हॅज बिकम वर्स. जे आमी दाखयल्लें कोसळटले म्हणून ते एक्चुअली कोसळ्ळे. तो ऑपरेटर जर आज थंय आशिल्लो जाल्यार तो वयर वचपाचो. आतां आमी आतां पीडब्ल्यूडी इंजिनियरांक हांगा आपयलो ताजे एईन जेईक धाडला. डेप्युटी कलेक्टरा कडेन जेन्ना आत्तां उलयलो डेप्युटी कलेक्टर सांगता आपूण कसलेच परमिशन दिवना अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट. दॅट मिन्स पीडब्ल्यूडी इज लायिंग टू द पीपल ऑफ गोवा. अरे आज एक गोंयकार जर तर एक घोटलो भर माती काडटा जाल्यार तुमी येवन ताचेर केसी रेजिस्टर करता मरे हिल कटिंगाच्यो पोकरता म्हणून. आनी दिन दहाडे जेन्ना पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जेन्ना इलिगली विदाउट परमिशन कापता ताचेर कारवाई ना. प्रमोद सावंतान इमिजिएटली पीसीईचेर ते कोण कन्सर्न येई हांचेर कारवाई जावपाक जाय की परमिशन घेनासतना कापले कशें. दुसरे जे लोक आज वास्कोच्यान जे येतात दाबोलीच्यान येतात किंवा मागीर मडगांवच्यान येतात ते हांगा फेरी धरपाक हो रस्तो यूज करतात. ते मडकय वचपाक जी फेरी आसात त्या फेरयेक हो रोड जे गव्हर्मेंट बोरये वतात शिरोड्या वता फाल्यां फोंड्या वता जाल्यार हो रोड जे बाबडे लोक कामाक नोकरेक वास्को शारान मुर्मुगांव तालुक्यान जे येतात तांकां ही फेरी
सो ती फेरी 6:30 सुट्टा. जेन्ना तो मनीस बाबडो हांगा जंक्शनाचेर पावता तेन्ना ताका कळटा की अरे रस्तो बंद. सो दॅट पर्सन बिकम्स पॅनीक. मागीर ते पॅनीक सिच्युएशन ताणें कितें करप, ताणें साऊथ गोवाच्यान नॉर्थ गोवा वचप, जुवारी ब्रिज क्रॉस करप विकसीत भारताचो, थंय टर्न करप आनी परत येवप. म्हणल्यार ताणें बाबड्यान पॅनीक सिच्युएशन आतां पळया हो आतां इल्लीगल पळय, इल्लीगल कसो चल्लो तो पळय, नो एंट्रींतल्यान चल्लो. रॉंग न्ही, ताजी चूक ना, हांव ताजी चूक करना. हो सरकार गोंयकारांक कंपेल करता रस्तो तोडपाक, कायदो तोडपाक. आतां तुमकां 1-2 सेकंडान आनी एक दाखयता की परिस्थिती अशी आहा की लोकांक जबरदस्ती हें करचें पडटा. आतां पळया ही गाडी, हो आतां नो एंट्रींतल्यान कसो आयलो, हो आतां 4 व्हिलर कसो घेवन चल्लो. हे आतां दीस इज नॉट डेंजरस. आतां आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की हे सेम सिच्युएशन जालें आनी स्थानीक आमदाराचो खंय सारको लागचिल्लो मनीस राजू नायक म्हणटा ताणें बाबडो पॅनीक येवन थंय तो त्या फातराक मारून बाबडो आपटून ताणें आपलो जीव सोडलो. हाजेर कारवाई कोण करतलो? ह्या राजू नायकाचो जीव गेला त्या कन्सर्न इंजिनाचेर FIR जावपाक जाय आशिल्ली. आमी डेडलायन दिता की फाल्यां मेरेन जर हें जायना जाल्यार सरकार वील फोर्स अस टू टेक लॉ इन अवर हँड अँड वी वील हॅव टू स्टॉप द नॅशनल हायवे. कित्याक जो मेरेन नॅशनल हायवे बंद जायना तो मेरेन सरकाराक जाग येवची ना. जालेले आसा इलिगॅलिटीज. जशें आमी फाटी प्रेसिडेंट सांगलेलें आसा की जेन्ना डिपार्टमेंटाचो मनीस काम करतालो विदाउट प्रोसिजर, विदाउट प्रॉपर फॉर्मेलिटीज तो काम करतालो. आतां अशें सगळ्याक चालू आसा. आयज आमी रस्तो पळयलेलो आसा ठाण्यार, तो गेलो, पयलींचो रस्तो आख्खो काबार जाला आनी पयलींचो रस्तो आतां दिश्टी पडटा. न्यू रस्तो काबार जालो विदीन लेस दॅन 1 year. सो आतां हे पळय लँडस्लायडाचो इश्यू पळय आसा, फाटले 3 म्हयने जाले हे चालूच आसा. आयज माटवें गेले जाल्यार थिंगाय बारीक दोंगर कोसळटा. आयज शिंडोले गेले जाल्यार चोट्टेचेर थिंगा दोंगर कोसळटा. आयज टॉयटा सकयल थिंगा टँकी आसा वयर, तो आख्खो दोंगर कोसळटा. बट सगळ्याक देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ लँडस्लायड. आतां ही डिपार्टमेंट खंय न्हिदोन आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी सानिका नागवेकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सरकारान नेटान विकास कामां चलयल्यात, पूण वेगवेगळ्या बांदकामा प्रकल्पाचो कोयर खंयच्याय सुवातांनी उडयल्लो पळोवपाक मेळटा. ताका लागून लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. आता हो मुद्दो मडगांव नगरपालिके कडेन पावला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज सगळे कडेन डेव्हलपमेंट हो जायत आसा आनी डेव्हलपमेंट हो जावपाक जाय, पूण तो कायदेशीर आनी पद्धतशीर जावपाक जाय. आनी हेज्या खातीर ह्या डेव्हलपमेंटा खातीर जे कोणाले पयलींचे जे सामान आसा, डॅब्रीज आनी कितें हे सगळे जे लोक हाडून सद्याक हायवेचे कुशीक या खंय उडयतात, या शेतान उडयतात. आनी असो इन्सिडेंट जो आसा हो मडगांव ज्युडिरिक्शना भितर जालो. तो म्हणल्यार कोलवा साकून एकट्यान डॅब्रीज जी आसा ही बिल्डिंगे डॅब्रीज हाडून हायवे कुशीक जी प्लेस आसा थंय उडयले कडेन आसा. आनीक हेच्या खातीर कोण तरी कंप्लेन केली आनी म्युन्सिपाल्टी आयले, मडगांवची पुलीस केले आनी तेणी ताका धरून सद्याक फायन मारले कडेन आसा. आमी इतलेंच एक मागतात की ही जी डॅब्रीज जी आसा ही उडोवपाची खंय. जेन्ना बिल्डींग येतात, जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येतात, जेन्ना घर येतात, ह्या टायमार ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा फुडें एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा म्हणून तो डॅब्रिजीचो. हो डॅब्रीज डंप करप खंय. एक जर अशें दिसता की सरकारान एक जागो एक व्हेरीफाय करचो आनी त्या जाग्यार ही डॅब्रीज जी आसा ती थंय घालची. कित्याक डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार सगळे पळोवपाक पडटा न्हू, डॅब्रीजी एकूच न्हू. जर बाकीची ज्यो वस्तू आसा ह्योय खंय डंप करतले हेजोय विचार करचो. कित्याक जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, जे कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान आमी आयकले कडेन आसा की आमकां डॅब्रीजीचो खूब त्रास जाता आनी खंय तरी एक जागो मेळचो म्हणून. पूण हांगा आजुनूय तेंची कितें फॉलोअप जाला हें तेणी फॉलोअप करपाक जाय सरकारा फुडें. आनी सरकार दित जाल्यार पळोवपाक जाय. कित्याक डॅब्रीज घालता जाल्यार ती ओपन प्लेस आसपाक जाय. ती सायंटिफिकली थंय ती हाडून डॅब्रीज म्हणली पूण थंय आनी कितें उडोवपाक जायना. हो सद्याक विचार तेणी करचो आनी सरकारा फुडें मानलो जाल्यार सरकार अवश्य तेजेर विचार करता अशें समजोव्या.
पळय हो एक कोण तरी कोलवाच्यान खंय हांगा हाडून तेणी ताका कोणी सांगला थंय हांगा उडय म्हण. हे रोड वायंडिंगान तेणी आमचे पळय GSIDC हांगा काम करता ते GSIDC कामाच्या सायटीर तेणी हो पळय हाडून कोलवाच्यान तो हांगा हाडून उडयता. तो आतां आमकां कोण अलर्ट मनशान कॉल आउट केलो, सगळे तेणी पुलिसान कॉल आउट केलो, प्रेसान कॉल आउट केलो, आमकांय कॉल आउट केलो. आमी हांगा तुरंत आयले पळय 5 मिनटां भितर आमी पायले आनी ताका धरला आतां. ताका तर 5,000 फायन मारपाक लायला आनी तेजे सगळे ते तांकां भरपाक लायला. तो जर बनना जाल्यार तेजी गाडी साहेब तो कॉन्फिस्केट करता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. गोयच्या 4 खेळगड्यांनी वांटो घेवन संवसारातली एक भिरांकूळ सर्त लडाख मॅरेथॉन पुराय केली. हिमालयाचे भव्य फाटभुंयेर 11,500 फूट उंचायेर जावपी लडाख मॅरेथॉन सर्त फकत शारिरीक आनी आत्मीक शक्तीचे परीक्षा घेता. आनंद कुमार, रॉबर्ट डुराडो, अर्जुन नायक, श्रीकांत एमजेन हे आव्हान स्वीकारले. पळयात काय देख दिणे खीण. Like a passion for us. So we have a group called Ballastic, and there we used to run. Sometimes we do a group runs also. Sometimes we decide. I mean, because it's their own time. Because we all are professionals working with some other companies. So like family support is very important in this role, because especially for the Ladakh marathon, you have to be there for at least 10 days. So that 10 days you have to away from family. I mean, normally people, runners never take their family to that terrain. So that 10 days family will be alone without you. That is the challenge. Then the family always, there is a support from the family. Otherwise you can't, do practice also, because every Sunday you are giving your, Sunday precious 6 to 7 hours for the running. It wasn't easy. I mean, we were up there, getting up in morning 4 and being there at the hill at 5 and doing 3 loops. With elevations of 600 to 1,000, and it was raining, it was dark, we had to put on a lot of change in clothes, but yes, we weathered it all, and we attempted the Ladakh marathon. The experience was quite challenging. Nevertheless, it was one of those experiences where it gave us fulfillment and joy at the end when we finished and accomplished it. Over a period of the next 3 to 4 days, we acclimatized, then we did a short run, and even after all that, when you step up at the start line, you are not certain whether you'll be able to complete it or not. But then all of us, thanks to our training and thanks to Chandreshwar Bhutnath, all of us managed to complete our run successfully. Especially for this Ladakh, we decided to do a 3 months training, especially on Sundays, to the Chandreshwar Hill, because we know we are going to face the uphill in Ladakh. So we decided it's a plan from last 3 months to go to the Chandreshwar every Sunday and to do it. Along with that, we did the cross training, especially for cycling and swimming. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. बिरेस्तारा वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळ्ळो. थंड वाऱ्यान एकंदरीत हवामान सुखदिणे दवरले. शुक्राराक कमी चड पावसाची अपेक्षा आसा. IMDन शुक्रारा खातीर येलो अलर्ट जारी करूंक नासलो तरी परिस्थिती बदलपाची शक्यताय अजूनय आसा.
मदीं मदीं हवामान नितळ जाल्ल्यान सकाळी पयलींच आनी राती उसरां थोडे धुके दिसूं येता. तापमान मध्यम उरतलें. आयचे चडावात तापमान 31 आनी उण्यांत उणें 24 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसतलें. शुक्रारा पावसाची शिरशिरी. व्हड पावसाचो अलर्ट जारी करूंक ना, पूण नागरिकांक सादूरतायेचो सल्लो. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान शुक्रारा 31 आनी 24 डिग्री सेल्सियस. बोट मालकांक कसलीच शिटकावणी जारी करूंक ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.